समस्त कोंकणी मोगयांक माये मोगाचो नमस्कार. सहजमता देवाच्या आशीर्वादान आणि देवाच्या कृपेन तुम्ही आणि तुमची सगळी घरची बरी आसात म्हणून. कोरोना व्हायरस हे दुयेंस आख्ख्या संवसाराकूच पसरून आख्ख्या संवसाराचेरूच एक ओतृश्ट आयिल्ले पण आयला. आख्खो संवसारूच टेन्शनान बुडला. हे दुयेंस आमचे इंडियेक पावल्ल्याक सुमार 4 म्हयने जाले आणि या 4 म्हयन्यांक लॉकडाऊन असलेल्या कारणान चडशीं जाण आमी घरांतूच बसून उरली. आमचे तियात्रूय बंद पडले, जायत्या जाणांची बिझनेसांय बंद पडली आणि हे तियात्र आमचे बंद पडलेल्या कारणान आमचे तियात्र मोगी आमचे फॅन्स आसा तांचे मदें आनी आमचे मदें एक नातें आसलें. तें नातें ऑलमोस्ट तुटोंक कशें आयिल्लें. देखून हांवें म्हजें एक फ्रांसीस देतुये ऑफिशियल ह्या नांवाचें यूट्यूब चॅनल उक्तें केलें आनी म्हजे भाशेन म्हजे पयलें आनी जायत्या तियात्रिस्तांनी आपली यूट्यूब चॅनलां उक्तीं केली आनी आमी आमच्या तियात्र मोगयां कडेन आनी आमचे जे कोण फॅन्स आसात तांचे कडेन हें नातें चालू उरपाक त्या चॅनलाचेर जायते प्रोग्राम्स तियात्र कांतारां अपलोड करपाक सुरू केली आनी आमचे कडेन घडटा ते बरी तुमकां तियात्र मोगयांक दिवेळती मेन दिवपाक तजवीज केली. पूण हें आमी करूंक पावचे नासले. जरी तर आमचो इश्ट बाब जॉयबीन फर्नांडीस आनी हेरूय कॅमेरामॅन आसात, पूण बाब जॉयबीन फर्नांडीस हाणें आपलो जीव रिस्कार घालून ह्या 4 म्हयन्यांक ह्या लॉकडावन आसलेल्या 4 म्हयन्यांक 4 म्हयन्या भितर ताणें 100 वयर कांतारां शूट केली. सगळी म्हजीच न्हय, हेरूय तियात्रिस्तांची. देखून हांव बाब जॉयबीनाक परबी दिता. तुमी थोडे म्हणटले ताणें कितें फुकट रिकॉर्ड केल्या. ना, ताणें फुकट रिकॉर्ड करूंक ना, पूण ताणें आपल्या जिवाची रिस्क घेतल्या. ताणें आपल्या जिवाची रिस्क घेवप म्हणल्यार ताचे फॅमिलीचेरूय रिस्क. तरी आसतना आमकां हेल्प करूंक आनी तुमकां सगळ्यांक खुशाल करूंक ताणें ही रिस्क घेतली. ताका लागून हांव म्हज्या नांवान आनी हेरूय जे आमचे तियात्रीस्ट आसात तांचीय ताणें कांतारां शुटींग केल्यां. तांच्या सगळ्यांच्या नांवान बाब जॉयबीनाचे उपकार आठयता आनी काळजांतान ताका देव बरें करूं दिता. ताणें लॉकडावनात शुटिंगां केल्यान खरी, पूण ताणें ही शुटिंगां करता आसतना फावो ती जतनाय वापरल्या. जशे परी सॅनिटायझर, मास्क, टेम्परेचर चॅक करपाचो थर्मोमिटर हो उजार केला आनी फावो ती जतनाय घेवन ही शुटिंगां बरे तरेन फुडें व्हेल्यात. ताणें आयज पासून आमकां आदार केला. ह्या फुडें करतलो म्हणून हांव आशा बाळगितां आनी ताचेर आनी ताच्या आख्ख्या फॅमिलीचेर दोनया देवाचें बेसांव मागता. I feel so proud and so privileged to be making this video for Joyvin Fernandes, Goa's best filmmaker who has taken Konkani cinema to a different level. Joyvin, you have made us all Goans really proud of you for all that you have done, and especially during this hardest time that we all are facing. This pandemic, this lockdown, this whole corona thing. Yet you kept our audience entertained by taking all the trouble and all the risk of making 100 videos, 100 Konkani videos in 100 days. Let me start from lockdown. I'm so glad to be a part of it. And the experience was so beautiful. Such a beautiful concept that you created. You trusted all your artists on their shooting skills. Amgai keli videographers. And the way it was put together was brilliant. And Joyvin, such insane, crazy things can be only expected from you. Only Joyvin does. I wish you all the very best. I know in the near future you're going to do much more greater things, and you have set an example to all. Everyone wants to be Joyvin Fernandes, and it's great. It's nice to be in the position where you are. So all the very best, and hats off to you for all that you have done. Congratulations for the 100
Konkani videos with different artists and for keeping us entertained, and I wish you all the very best. हॉलिवूड आणि बॉलिवूड ही नावां चड फामाद जाली, संवसाराक चड फामाद जाली. पण आमी गोंयकार म्हूण नाय ते हॉलिवूड आणि बॉलिवूड जाल्यार आमी गोंयकार गॉलिवूड केसो वुडू गॉलिवूड. कित्याक आतां आमगेली कोंकणी भाशेंतल्यानी जायतीं कातरां जायतीं पिक्चरां येवपा लागलीं. युट्यूबाचेर गेल्यार कोटो तुमकां गोंयकार खूंय देखू पावलो आहाय ते. आनी सद्याक न्यू रिकॉर्ड म्हणटाय आमगेली जॉयविना गेली. केसो रिकॉर्डू 100 दिसां तेणें 100 कोंकणी कातरां शूट केलें. कितुली 100 दिसां 100 कातरां. जॉयविन बाब वालोर तुका. अरे ही एक न्यू रिकॉर्ड गेली ती. 100 दिसां 100 कातरां. बेस्ट वालोर शाबाशी तुका. जात जाल्यार मागीर एकूच काम कर आनी तुका जाता तें. 100 दिसां तुवें 100 कातरां शूट केलें. 2021 तुगे रिकॉर्ड तूंच मोड 100 दिसां 200 कातार शूट कर. हांव प्रिन्स शेखर. आयज हांव जॉयविन फर्नांडीस जो जावन आसा प्रोड्युसर, रायटर, डायरेक्टर कितल्याच आमच्या कोंकणी फिल्माचो हाका परबीं दिता. कारण आयज 100 दिसां मध्ये ताणें 100 कोंकणी कांतारां दुसऱ्या कलाकारांची शूटिंग करून युट्यूबार डावनलोड केल्या. परबीं तुका जॉयविन फर्नांडीस. अशीच आमची कोंकणी भास गाजोयत रावत. सगळ्या आर्टिस्टांकूय परबीं. देव बरें करूं. Yo, Joyvin, when people think about making a song, sometimes they take that much time, which is 100 days, and you have made 100 songs in a span of just 100 days. That's quite an achievement. So, all my wishes to you, and I would like to tell you that, you know, people like me and artists like me always look up to you because you are setting the bar high. We wish you congratulations. सगळ्यांक माय मोगाचो उर्वरित येवकार आनी सगळ्यांक नमस्कार. जॉयविन फर्नांडीस हें नांव आख्ख्या संवसारभर गाजत आसा. जॉयविन फर्नांडीस हें नांव खूब फामाद जालां. तूं खंयसरूय एक कोंकणी चलचित्र पळोवपाक वच, एक DVD पळोवपाक वच, VCD पळोवपाक वच, ताचेर तुका जॉयविन फर्नांडीस हें नांव वाचूंक आनी पळोवंक मेळटा. युट्यूबाचेर तर सांगूंकूच नाका. तूं म्हजी कांतारां पळय आनी कोणाचीय कांतारां पळय. ते कांतार पळोवन जातूच पळोवच्या आदीं तुका शॉर्ट अँड एडिटेड बाय जॉयविन फर्नांडीस हें नांव वाचूंक आनी पळोवंक मेळटा. आमकां कुशलकायेची खबर. गोंयकारा पासत कोंकणी पासत तो खूब कोत्ता, खूब वावुरता. देवान ताच्या वावराचेर बेसांवां घाल. आतां ताची आनीक एक कुशलकायेची आनी अजापाची खबर. अजापाची म्हटल्यार म्हाका जॉयविन फर्नांडीस हाणें 100 दिसांक 100 कांतारां शूट केल्या. परत सांगता 100 दिसांक 100 कांतारां शूट केल्या. 100 days 100 songs. हें अजापूच. देवान ताचेर ताच्या वावराचेर साबार बेसांवां घाल. ताणें चिंतलेली चिंतना वो तो कितें करून घेवं चिता ताचेर देवान बेसांवां घाल. जॉयविन बाब, हांव लॉरी ट्रॅव्हल्साचो तुका तुज्या वावराक बरें हें सांवडेता. ऑल द बेस्ट. स्टानो बाब जॉयविन फर्नांडीस हाची हांवें तुमकां वळख करून दिवची गरज ना. तो एक फिल्म रुचपी, फिल्म काडपी, प्रोड्युसर, डिरेक्टर आनीक एक बऱ्यांतलो बरो कॅमेरामॅन. ताणें जायतीं फिल्मां काडल्यात, जायत्यो VCDs तयार केल्यात आनी जायते वेगळे वेगळे व्हिडियोय तयार केल्यात. पूण आतां ताणें एक 8वोच रेकॉर्ड काडला. आनी हो रेकॉर्ड म्हटल्यार ताणें 100 दिसां मध्ये 100 व्हिडिओ तयार केल्यात. म्हणजे 100 दिसां मध्ये 100 व्हिडिओज. सेंच्युरीचेर सेंच्युरी. हो एक रेकॉर्ड. हांव म्हजो ग्रुप रोजफॉन्स ड्रामेटीक ट्रूप हाच्या नांवान ताका उनउनीत परबीं दिता आनी बरें इर्स हांव दिता. जॉयविन बाब, ऑल द बेस्ट. कॉंग्रेच्युलेशन्स. हांव एंथनी de Santa Cruz. बाब जॉयविन फर्नांडीसाक हांव म्हजी उनोनीत परबीं दिता. कित्याक 100 दीस तोकोस घेवन ताणें काम करून 100 दिसांक 100 कांतारां केलीं म्हणून.
ऑल द बेस्ट जॉयविन बाब. नमस्कार. नमस्कार. हांव पिटर. आनी हांव रोशन. पिटर रोशन. पयले सुवातेर आमी तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटात. कित्याक आमचें यूट्यूब चॅनल तुमी लायक केलें, शेअर केलें आनी सबस्क्रायब केलें देखून. कोंकणी मुगेनो तुमी जाणात लॉकडावनांत आमी तियात्रीस कातोरीस आमी घरांत भितर आसलीं. आमकां तुमच्या फुड्यान पावूंक मेळो नासलें ना म्हणून तुमकां आमकां पळोवंक मेळो नासलें. पूण एक कातोरिसाक घरांतली भायर काडून आमचें ऑफिशियल यूट्यूब चॅनल करपी एक मनशाचो हात आसा आनी तो म्हणजे जॉयविन फेर्नांडीस. आतां व्हडांतली व्हड खबर म्हणटात ती आयका दिसता न्हू. हे जॉयविनान 100 दिसां भितर 100 व्हिडिओ करून यूट्यूबार अपलोड करून तुमच्या मुखार पावयले. 100 दिसां भितर 100 व्हिडिओ करप ही सादी गोश्ट न्हय. पूण जॉयविनान ती कांयच न्हू कशी करून दाखयले. असले मनीस आमकां कोंकणी इंडस्ट्रींत जाय. कोंकणी मोग्यांक असले मनीस जाय. आनी आमकां खात्री आसा जॉयविन हो 100 आसा तो आंकडो आनीकूय वाडत रावतलो म्हणून. देखून हो तुजो वार फळां दी जावन आमी आदींच तुका हें शामडेतात. आनी काळजांतान खोशेन बरोवन आमी तुका उनवणीत पोरबी दितात. हॅलो जॉयविन बाब. म्हजी पोरबी आनी शेबासकी तुका. ह्या कोविड-19 पॅन्डेमीक काळार तुवें सगळे कायदे सांबाळून 100 दिसां भितर 100 कांतारां शूट आनी एडिट केल्ल्या खातीर वालोर तुका. पयलो नंबर म्हज्या कांतारांतल्यान सुरू जालो कोरोना उपरांत सेंच्युरी. हे तुजे हुशारकायेक लागून हांव तुका वाखाणटां आनी दुनिया देवाक आर्गां दितां तुका हो गूण फावो केल्ल्या खातीर. आनी मागतां हे कोंकणी फिल्म इंडस्ट्रींत तुजें नांव उंचल्या पांवड्यार पावूंक आनी फुडाराकूय तुका बरो येस मेळोवंक. देवाचो भरपूर आशिर्वाद तुजेर आनी तुज्या वावराचेर पडो म्हणून मागता. देव बरें करूं. हांव कॉमेडियन सैली. म्हज्या इश्टाक जॉयविन फेर्नांडीसाक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. कारण हें लॉकडावन आसतनाय ताणें 100 दिसांक 100 कांतारां शूट करून आयज तुमच्या फुड्यान दवरलीं. देखून पोरबी ताका आनी हांव ताका बरें येश आवडेता. कोंकणी तियात्र पळयनारांदू हांव सामेल कारवालो तुमच्या मुखार धाकटोसो व्हिडिओ करून दवरता. वर्साक एक फावटी हांव तियात्र घेवन येतालो तुमच्या संवकारार. पूण ह्या वर्साक तो तियात्र म्हाका हाडूंक मेळोंक ना. तुमी जाणात कित्याक तो तुमकां सांगपाची गरज. पूण ह्या वर्साक जायते कांतोरिसांनी कांतरां म्हणून यूट्यूबाचेर घालून सोजमतां तुमकां खुशाल दवरल्यात आनी तुमी खुशाल जाले आसतले. पूण ती कांतारां यूट्यूबाचेर हाडूंक 100 दिसांक 100 व्हिडिओ तयार केलेल्याक हांव शाबासकी दिना ताच्या वावराक. तो प्रोड्युसर, डायरेक्टर, रायटर जॉयविन फेर्नांडीसाक हांव ताका शाबासकी दितां आनी असो वावर उरलेले हे लॉकडावनांत तुवें तो वावर फुडें व्हरोन. हे हाय हॅलो संवसाराचे साबार कोनशांनी शिपडलेले आमचे कोंकणी मुग्यांक म्हजो नमस्कार. हांव बेन्झो फेर्नांडीस. बेन्झ फिल्म्स प्रोडक्शन हें म्हजें यूट्यूब चॅनल. हाचेर हांवें घातलेली सगळीं म्हजी कांतारां तुमी लायक केलीं, ते व्हिडिओज तुमी शेअर केले आनी म्हजें चॅनल तुमी सबस्क्रायब केल्ल्या खातीर हांव काळजांतान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. वेल आतां हांव व्हिडिओ कित्याक कोत्ता तें म्हाका दिसोन हांवें तुमकां सांगोंक जायशें म्हणून. कित्याक म्हजे पयलीं कोण येवन गेल्यात उलोवन गेल्यात तांणी सगल्यांनी तुमकां एक्सप्लेन केलां आसतलें. It's all about Joyvin Fernandes, who has done 100 videos in 100 days. हांव वर्साक 3 ते 4 म्हजी कांतारां घेवन येता एका वर्साक. जॉयविन तूं 100 दिसां भितर 100 व्हिडिओज कोत्ता इश्टा. हाव इज इट इवन पॉसिबल? बट नथिंग इज इम्पॉसिबल फॉर जॉयविन. कितें नवें इनोवेटीव कितें करूंक जाय तें सदांच जॉयविनान करून दाखयलां आनी हाचे मुखार तो करीत आसतलो. तुमी फकत तयार रावत पळोवंक जॉयविन कितें कितें नवें इंट्रोड्यूस करता तो. एंड यू कॅन ऑलवेज एक्सपेक्ट द बेस्ट फ्रॉम हिम. 100 days, 100 videos, 100 not out. हाचो आंकडो वाडत रावतलो. ऑल द बेस्ट जॉयविन. Congratulations. Congratulations to Joyvin Fernandes for completing 100 video production within pandemic 100 days. He's the best cameraman, always there, anytime, anywhere. God bless you, Joyvin.
आज म्हाका खूब उमेद जाता की म्हाजो फ्रेंड डायरेक्टर, प्रोड्युसर, एक्टर जॉयविन फेर्नांडीस ह्याने 100 कांतारां तयार केल्ली आसा आनी ही कांतारां त्याने आख्ख्या गोंयान भोंवन बऱ्यांतले बरे लोकेशनां घेवन तयार केल्ले आसा. म्हणून हांव ताका हुनहुनीत परबी दिता आनी देवा कडेन मागता की तेणे गोंया खातीर अशेंच फुडें वयचें. देव बरें करूं. Hello Joyvin, this is Executive Chef Jerry. Congratulations to you for your milestone. 100 दिसांनी 100 YouTube Kantara. My God, you must be working very hard, and I'm very sure your family and all your friends must be happy about it. And कडदाचे खोला ऐकतान तुका heartiest congratulations one more time, and God bless you. भगवान साथ आदोनीन तुका बेसावनीक करूं आनी फुडाराकूय तूं आनीकूय सक्सेसफुल जावं. कॉंग्रॅच्युलेशन जयवीन. तुवें 100 डेजां 100 व्हिडिओ सॉंग्स केले म्हण. हेच भाशेन व्हिडिओ सॉंग्स करीत राव आनी लोकांक एंटरटेन करीत राव. कित्याक लायफान दीस बरे येता आनी वायटूय येताय, बट शो मस्ट गो ऑन. ऑल द व्हेरी बेस्ट. नमस्कार. पयली सुवातेर हांव देवा थँक्यू म्हणटा. म्हाका जॉयविना ह्या फ्रेंड दिल्ली, सदां हेल्पफूल, सदां पावपी आनी टॅलंटेड सारको. आनी तेजे बारा काम करपाक इतून बहुत दीस जाता. मुगे भावेस म्हणून ताका मानिता आनी तोय बी आपणाय भावेस म्हणून मानिता. आयज तेगेले युट्यूबाचेर 100 व्हिडिओ जाले. कॉंग्रॅच्युलेशन्स जयवीन बाब. मुगे सदां सपोर्ट तुका आसतलो आनी तुका देवान सदां देण्यान भरूं आनी वावर तूं कोत्ता न्हू तो सदां तुका बरो फळ मेळ्ळें. देव बरें करूं. 100 दिसांनी 100 कोंकणी म्युझिक सॉंग्स पॉसिबल आहा. जॉयविन फेर्नांडीस हेणें आपलें करून दाखयलें आनी फॉर म्हाजी शाबासकी ताका. कित्याक हे लॉकडावनान जायते डिफिकल्ट दीस आमी सगल्यांनी भोगल्यात, पूण तेणें कितें तरी आठवेच तरेन करून दाखयलां आमकां. एक बरो डायरेक्टर, एक बरो बरोयणार आनी आयज ताणें प्रूफ करून दाखयलें एक बरो सिनेमॅटोग्राफर. ते 100 दिसांनी 100 सॉंग्स कोंकणी पालकाक लागून तो कितें तरी वावुरता आनी कोत्ता. म्हजी शाबासकी ताका आनी मागता देवा कडेन ताका बरी भलायकी दिवंक आनी हेज्यान बरे फुडले पावणे मुखार मारूंक. Hi Joyvin, this is Xavier Gomes. Wishing you good luck. You completed 100 videos on YouTube in 100 days. So God bless you. Keep it up. म्हजी उनवणी परबी जॉयविन फेर्नांडीसाक. ताणें ह्या कोविड-19 लॉकडावन काळार कोंकणी कांतारांच्या मोग्यांक दादोशी करून दिपकायले म्हूण 100 दिसांनी 100 कोंकणी कांतारां आपल्या यूट्यूब चॅनलार घालून. कॉंग्रॅट्स जॉयविन. कीप इट अप. ऑल द बेस्ट. आतां पयले सुवातेर हांव काळजांतान परबीन दितां आमचे जॉयविन बाबाक. ताणें ह्या लॉकडावना टायमार पसून बोरी कांतारां आमकां भायर हाडून तुमच्या सामकाराक म्हणून तुमकां आयकूंक दिली म्हणून. ह्या लॉकडावना टायमार एकामेकाक मेळोनान तरी आसतना ताणें ह्या लॉकडावना टायमार 100 कांतारां तुमच्या मुखार घातली म्हणून हांव काळजांतान परबी दितां आनी मागता देवा लागीं ताका बऱ्यो बोलाकीन दवरून हेज्या मुखार बोरी कांतारां घालून तुमच्या सामकाराक हाडून तुमकां खुशाल करूं. काळजांतान तुमकां सगल्यांक आयकतल्यांक आनी आमच्या जॉयविन बाबाक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. होच तो बुला. त्या दिसा हांवें ताचो एक व्हिडिओ करून तुमच्या मुखार दवरलो. तो आतां म्हजे फाटीकूच लागला. आपल्याचो आनी एक व्हिडिओ कर म्हणून. म्हाका दिसता तो म्हज्याहून आपूण चड फामाद जावंक सोदता. ना फकाणां करतालो. हो दुसरो व्हिडिओ हांव तुमच्या सामकाराक हाडूंक एक कारण आसा आनी तें म्हटल्यार एक असो मनीस आसा जो युट्यूबार आमच्या जायत्या जाणांची चॅनलां अपलोड करता आनी हो बरो वावरताचो. ही कांतारां तुमच्या मुखार पावंक आनी कोंकणी भास सांबाळूंकूय खूब आदार करता. तो दुसरो न्हय, खालतीकायेचो, सोंसणीकायेचो, बऱ्या स्वभावाचो म्हजो इश्ट जॉयविन फेर्नांडीस. ही कांतारां तो काडीत आसा आनी खोशेची कवर म्हटल्यार एक रिकॉर्ड कसो. ताणें 100 दिसांत 100 गितां काडलेलीं आसा
आणि ती अपलोडूय केलेली आसा. तर होय जावन आसा एक कीर्ती, एक रिकॉर्ड, ताका शाबासकी. म्हजी पोरवी जॉयविनान हो बरो वावर आपल्याचो चालूच दवरचो आनी ही कोंकणी गितां तुमच्या समकाराक पावून आमची मायभास कोंकणी भास सदांच उंच दवरची. जॉयविनाक ऑल द बेस्ट. हो बरो वावर चालूच दवर. 100 songs in 100 days, which means Joyvin has worked diligently in these 100 days. And I think this is possible only when your works becomes your passion. And Joyvin is one person who can take his passion at higher level with his creative, young and enthusiastic mind. With this, I express my hearty congratulations to you, Joyvin, and wish you all the very best in your future endeavors. Congrats, my dear friend Joyvin, on completing 100 music videos, and that too in 100 days flat. Brilliant century. You have proven time and again that nothing can replace hard work and sheer determination. During this lockdown, when most of us mortal beings were trying to access our essentials, you switched to top gear and instantly proved your creative mettle. This vast music collection that you have created will help strengthen our Konkani music industry and preserve its essence for generations to come. Thank you so much for doing this for Goa. Cheers to this great milestone that you have achieved and many more to follow. Stay blessed, Mr. Director. God bless you. मोगाच्या बाबुणीदो आमची कांतारां सोबना बरें म्युजीक नासतना तेच पोरी आमच्या कांताराक सोबा येना एक बरो कॅमेरामॅन नासतना. आयज म्हजी खरेंच ताका शाबासकी फावो, कारण 100 दिसां मध्ये ताणें 100 व्हिडिओ शूट केल्यात म्हणून. आयज हे 100 दिसां मध्ये 100 व्हिडिओ शूट करूंक एक फकाणाचें काम न्हय. जेन्ना आमी दोगूय शुटिंगेक वेताले तेन्ना आमी सोशल डिस्टन्स आनी प्रिकॉशन घेवन आमी शुटिंगेक वेताले. 7 आतोंदीचें नांव घेवन आमी शुटिंग स्टार्ट करताले. आनी आयज ताणें 100 दिसां मध्ये 100 व्हिडिओ काडलेत म्हणून खरेंच म्हजी शाबासकी ताका. तो आनी दुसरो कोणूच न्हय, तो जावन आसा गोंयचो फामाद कॅमेरामॅन बाब जॉयविन फेर्नांडीस. म्हजी शाबासकी तुका. Working with you is such a joy. You know, your parents have really thought really well about this name Joyvin, because you create joy wherever you go. Your positive vibes, your energy, what do you say, there's very nice, your charisma, the way you carry yourself, and you know the happiness that you spread, the joy that you spread around the actors and your singers is really something everyone wants to be a part of and everyone enjoys. This is a great milestone that you have achieved. Keep achieving more. I love your love stories. God bless you and congratulations once again and all the very best. हाय मुगे मोगाची ऑडियन्स, तियात्र लावज, कोंकणी लावज, जाय तुगड आसत तुमचो. जेन्ना तियात्र जाताले तेन्ना तुम ऑडियन्स येतालो आपणे क्वेश्चना पयस म्हूण टिकेट काड आनी आमकां मेळटाले. कितें बरें बरें म्हूण सांगताले, वायट जाल्यार वायटूय म्हूण सांगताले. पूण हें कोरोना जावन लॉकडावन जालें आनी तियात्र म्हणले बंद जालें. जाय तुगड आसता. पाद्री भाव, माद्री भयण्यो, क्लब्स, स्कूल्स आमगेले तियात्र ऑर्गनायज करताले. जावं गणपती दिसा चवथी हिंदू भाव ऑर्गनायज करताले. तेन्ना तुम येताले आनी आमकां मेळटाले आनी कितें बरें आहा तें बरें म्हूण सांगता, वायट वायट म्हूण सांगताले. आनी तेतून आमचो ऑडियन्साचो आनी आमचो कॉन्टेक्ट जातालो, बरें दिसतालें. हांवें केन्ना पयशां लागून तियात्र नाशिल्लो, पूण मुगे ओल्ड ग्रेस काय म्हणटा तो ऑडियन्स म्हाका मेळो येता तो मुगे ऑडियन्स. पूण आतां केदो मेळटले काय आमकां ऑडियन्स. तियात्र स्टार्ट जावपाना आनी ऑडियन्स आमकां मेळपाना. खूब मिस करता तुमकां. पूण आयज हांव हो धाकटोचो व्हिडिओ अपलोड करता ते एक मनशाक थँक्स करपाक आनी कॉंग्रेच्युलेशन करपाक. कित्याक आतां तियात्र नाय, पूण एक मनीस तो म्हळ्यार बाब जॉयविन, कॅमेरामॅन, प्रोड्युसर, फिल्म प्रोड्युसर, रायटर, डायरेक्टर. हे जॉयविनान 100 डेज यांचा लॉकडाऊन 100 डेजा मध्ये 100 व्हिडिओज केले आणि युट्यूबर अपलोड केले. आर्टिस्ट आयले, तियात्र आयले, पूण एकल्याकलो केलो ना तेणे. म्हणजे आपणाक इश्टा ते फ्रेंडाकलो केलो ना, सगल्या गोट्टे भाशेन एक आर्टिस्ट आयले व्हिडिओ करून अपलोड केले. कोरोना टायमा भायर चलतो तेणे आपल्या जिवा परवा करूं ना. सांगपा म्हळ्यार हांव जेन्ना कोण न्हू आसलो तेन्ना हांव एक सॉंग करपाक चिंतलोलें, ओमारी म्हणून सायकल घेवन. तेन्ना तें सॉंग बाब जॉयविनान केलें. पयशे तुका घेवन आयले, पूण हांव तेका थँक्स करता. कॉंग्रेच्युलेशन जॉयविन. आनी कोणूय घरांतल्या भायर सरपाना. चल्या पासून आपणें काम आसतलो, पूण तूं आमचे पासून भायर सरलो.
कारण म्हणटा न्हू केन्ना लोकांक काल जेयले आयज कितें जेल तो उगडास ना म्हणटा पूण तुवें लॉकडावन जालें आनी आमचो उगडास वसोत म्हूण तूं भायर सोन ते व्हिडिओ अपलोड करून आमची तोंडां आमगे वाव लोकां मदीं जितलो थँक्यू कॉंग्रॅच्युलेशन हांव शाबासकी दिता तुगे फॅमिली तूं काजारी तुका बायल भुरगीं आहाय भाव आहा माय पाय आहा तूं तेंच तुका चिंत नासतना भायर सोन हे व्हिडिओ केले तें आनी हांव तुमगे फॅमिलीकूय कॉंग्रॅच्युलेशन करता आनी थँक्यू म्हणटा फॅमिली गेले माय पाय भावा गेलो भुरग्यांक गेलो बायलेगे सपोर्ट आहा म्हूण तूं हे व्हिडिओ करूंक पावलो वालोर तुका कॉंग्रॅच्युलेशन वन्स अगेन एंड थँक्यू आनी थँक्यू म्हणटा आमगेले ऑडियन्साक कारण तुमचे व्हिडिओ चोयन लायक शेअर सबस्क्रायब केले म्हूण तेका उमेदीन तेणे आयचे 100 व्हिडिओज केले कॉंग्रॅच्युलेशन वन्स अगेन थँक्यू जॉयवीन काळजांसान तुका हांव थँक्यू म्हणटा आनी कॉंग्रॅच्युलेशन करता आनी थँक्यू माय मोगाचे ऑडियन्स माय लवली ऑडियन्स तुमी आमकां सपोर्ट केलो म्हूण थँक्यू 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 विथ लव कॉमेडियन ब्रायन तूं ना तो रावचो ना संवसार हो पोवचो ना